Isaiah chapter 46 verse 4. तुमच्या म्हातारे प्राय पर्यंत हांव तसोच उरतलो. तुमचे केस धवे जातले तेन्नाय हांव तुमकां वावयतलो. जशें हांवें येदोळ केलां तशें फुडें हांव तुमकां आदार दितलो. हांव तुमकां वावयतलो आनी तुमकां ताराण दितलो. Romans chapter 12 verse 9 to 12. तुमचो मोग निष्कपटी जाय जय. वायट कांटाळून बऱ्याक लाभ दिल्ले तुमी जाया. एकामेका क्रिस्ती भावंडा भशेन मायपासान चला. पेल्याक मान मर्याद दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया. कळ्यानांतल्या मेहनतीन आनी आत्म्याच्या उमेदीन सोम्याची सेवा करा. तुमकां लाभलेल्या बरवशांत संतोष पावा. कश्टां अनवारा मदें सोंसीक जाया. मागण्यांत तीर रावा. Psalm chapter 94 verse 14. सोरेस्पोर आपल्या परतेक सोडचो ना, आपल्या दायजांक तो सांडचो ना. Joshua chapter 1 verse 9. हांवें तुका फरमायला न्हय, दृढ आनी तीर राव, भियेनाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सोरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यार तुजे सवें आसतलो. Psalm 121. इस्रायलाचो राखणो. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारतां, खंय तावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परा तावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार. तो तुजे पांय निसरोंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो न्हिदना. ना इस्रायलाचो राखणो न्हिदना झेमेना. सर्वेस्पोर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पोर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रेम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाल.